हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर आयज आमी पळयता गोंयान राजकारण सारखे बुरशे लेवलाचेर चालू आसा आणि गोंयकारांक आमकां जो न्याय जावो तो न्याय काय खंयच मेळना, आंदोलनां करची पडटा। हेका खंय ना खंय तरी काँग्रेस सुद्धा जबाबदार आसा, कित्याक लोकांनी विश्वास दवरून हेंकां मॅन्डेट दिल्लो आणि हेंच्यांनी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान करून हेंच्यांनी पार्टीन काँग्रेसीसून बीजेपीन उडकी मारली आणि आयज हो परिणाम आमी भोगता। कळ्ळें तुका? सो हेचेर हांवें एक बारीकशी कविता बरयल्या, ती तुमकां वाचून दाखयता। काँग्रेस सोंपली रे। जेन्ना जेन्ना गोंयांक अपक्षाची खरी गरज आसलेली तेन्ना तेन्ना काँग्रेसीच्या आमदारांनी केलो गोंयच्या लोकांचो विश्वासघात। पैशाच्या आणि सत्तेच्या आशेक लागून भाजपाक दिलो साथ। काँग्रेस सोंपली रे। 2017 सालान संधी मेळ्ळी, मेजॉरिटी मेळोन सुद्धा संधी वगडायली। सगळेच सीएम जावपाक सोदताले, बुद्धी जाली यांची पाड, तोंडांक पडो यांच्या वशाड। काँग्रेस सोंपली रे। म्हारगाई वाडटा, सिलिंडर वाडटा, पेट्रोल वाडटा, कांदो वाडटा, टमाट वाडटा, तिकीट वाडटा, लायटीची बिलां वाडटा, उदकाची बिलां वाडटा। प्रोटेस्ट करपाक हेंकां लज दिसता, कोणूच भायर सरपाक पळयना। तुम्हीच सदांच सत्तेचेर आसतले म्हणून पळोवं नाका सपनां। अपक्षाच्या खुर्चेचेर मातशे तरी बसा रे। काँग्रेस सोंपली रे। तुम्ही आयज सत्ते भायर आसा ही तुमच्याच कर्माची फळां। तुम्ही आयज सत्ते भायर आसा ही तुमच्याच कर्माची फळां। सत्तेचेर आसलेले तेन्ना तुमकांय माज येयल्लो, देवान तुमचोय मोत जिरयलो। करूं नाका जनतेची फकाणां, कर्माचे फळ भोगपाक कोणाकूच चुकना। काँग्रेस सोंपली रे। विचारता म्हणून राग धरू नाका, आमी शपथी खावंक ना म्हणून आमकां सांगू नाका। देवळान तुमकां आमी पळयले, चर्चीन तुमकां आमी पळयले, मस्जिदीन तुमकां आमी पळयले, सगळ्या धर्माच्या देवांक तुम्ही फटयले। काँग्रेस सोंपली रे। जंगलां कापता, दोंगर कापता, शेतां पुरयता, न्हंय काबार करता, कोळसो त्रास करता, डबल ट्रॅकिंग घरा वयता, उदक ना म्हादई विकता, अपक्ष सारखे ना म्हणून गोंयचे निसाणटाण जाता आणि तुम्ही सगळे मजा पळयता। तिगूच जाण उरले आतां, तुम्ही केन्ना वयतले ते खबर ना, तुमचेर आतां विश्वास उरोंक ना। काँग्रेस सोंपली रे। अरे तुमच्याकडे लीडर ना, तुमच्याकडे एमपी कॅन्डिडेट ना, पक्षा खातीर मेळोन वावर करपाची तुमच्याकडे कापासतात ना, तुमचे अस्तित्व काबार जाता कशें दिसता। ह्या फावटी तुमकां जनता घरा बसयता कशी दिसता। काँग्रेस सोंपली रे। 80 वर्साचे म्हातारे अजून रावल्या तिकिटीच्या आशेन, ज्यांचो एक पाय जमनीर तर दुसरो पाय मुसुंडेन। ह्या आशेखोर आपापलेले जाणटे कशेच भुरग्यांक वयर सरोंक दिवचे ना। हे आशेखोर आपापलेले जाणटे भुरग्यांक कशेच वयर सरोंक दिवचे ना। उरलेली सांडलेली पार्टी काबार केल्या शिवाय कशेच घरा बसचे ना। काँग्रेस सोंपली रे। स्वार्था खातीर काँग्रेस सोंपली रे। राजकारणाच्या पैशाच्या आशे खातीर काँग्रेस सोंपली रे। सत्तेचो माज येयल्लो म्हणून काँग्रेस सोंपली रे। करप्शना खातीर काँग्रेस सोंपली रे। दुस्वासपणा खातीर काँग्रेस सोंपली रे। मतभेदा खातीर काँग्रेस सोंपली रे। काय भारतीय पक्षाच्या बुरश्या राजकारणा खातीर काँग्रेस सोंपली रे। तुम्ही विचार करा, काँग्रेस कित्याक सोंपली? आमकां दिसता 8 राजकारण्यांनी आपली अवकात दाखयली, येदी मोठी पार्टी काबार केली। तुम्ही विचार करा, काँग्रेस कशी सोंपली आणि कित्याक सोंपली? हो एक गोंयचो नागरीक विचारता, काँग्रेस कित्याक सोंपली? देव बरें करूं।